सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता। आज ऑगस्टाची 23 तारीख। सुरवातेक खबर गोंयच्या राजकारणी बाबतींत। गेल्ल्या सुमारांत एनवायरमेंट, कायदो आनी ज्युडिशरी हाचो मंत्री अलेक्स सिक्वेरा मंत्री म्हूण राजिनामा दिलो। ताचे भायर सभापती रमेश तवडकर बी हाणें गोंयचो विधानसभेचो सभापती म्हूण राजिनामा दिलो। आदलो मुखेलमंत्री मुडगांवचो आमदार दिगंबर कामत, जो 8 काँग्रेस आमदारां सांगाताक 2022 वर्साक बीजेपीक एंग मारलेली, तो बीजेपीचो मंत्री म्हूण डॉक्टर प्रमोद सावंत हाच्या मंत्रिमंडळान शपथ घेतली। ताच्या सांगाताक रमेश तवडकर बी आसलो। सावंडेंचो आमदार गणेश गांवकर नवो गोंयच्या विधानसभेचो सभापती म्हूण जावचो आसा, आमकां खबर मेवल्या। व्हडलेच बदल कांयच जाल्लो ना। दिगंबर कामत आनी रमेश तवडकर हे दोगोय मंत्री जातले एशमू आमकां 1-2 वर्स फाटीं खबर आशिल्ली। आयज जातले, फाल्यां जातले, आफ्टर असेंब्ली इलेक्शन, चवथी नंतर, चवथी पयलीं, आफ्टर दीस इलेक्शन्स, आफ्टर महाराष्ट्रा इलेक्शन्स, बिफोर महाराष्ट्रा इलेक्शन्स, हें चलत आशिल्लें। मुगे भाशेन तवडकर इज रिप्लेसिंग गोविंद गावडे एंड दिगंबर कामत इज रिप्लेसिंग अलेक्स सिक्वेरा, because Alex Siqueira had become a political liability. Alex Siqueira does not bring anything for the BJP on the table. He was probably there because a promise was given to him and they fulfilled that promise. Take a time aillo and now he has been eased out. He may say that he has resigned on personal grounds. आता दुसरे हे दोग जाण घेतले म्हूण आनी बरें कितें जातलें? According to me, it will be continuation of what has been going on. फक्त पॉलिटिकल घडामोडी आता स्टार्ट जातल्यो, because in Margaon we have municipal elections and 2027 assembly elections are not far away. मुगे भाशेन बीजेपीन हे इलेक्शनांची तयारी केल्या आनी तांकां दिसता दिगंबर is useful in Margaon, Fatorda, to some extent maybe in काणकोण, कुर्शोरें, सांगे हे वाठारांत ताका इन्फ्लुएन्स आसा अशें ताका दिसता जायत। पूण हें फकत डेव्हलपमेंट इलेक्शनाक लागून जालां आनी तें जावपाचें। आयज जावपाचें ना फाल्यां जावपाचें, तें आयज जालें। खबर आतां आमचे गोवा पुलीस हाचे एंटी टेररिस्ट स्क्वॉड हाचे बाबतींत। जेन्ना दर देश मॉडर्न टेक्नॉलॉजी आनी आर्म्स हाडपाक करोडांनी दुडू मोडटा, गोंयचे एंटी टेररिस्ट स्क्वॉड गोफीण वो स्लिंग शॉट घेवपाक हजारांनी रुपया मोडटात। आमी चवकशी करपाक पणजे पावले ह्या एड्रेसार। एक्सेल ट्रेडर्स, एड्रेस घराचें, घरांत रावपी आमकां सांगता। Do you have stationaries out over here that you... slings, caterpillar slings? No. But excellent trading? Yeah. Excellent trading? Then, probably that must be from my son's Pinakin. Okay. He has got, you don't know the shop? No. You know Pinakin, below Rajarashtra Hospital? Near church? Near the... Yeah, old secretariat. Yes. Yeah. You know Bagoro? Wagwa. Yeah, old Bagoro. Okay. Opposite to Peter England. Directly opposite to Peter England. That's Pinakin. Okay, fine. All right. तर आमी पिनाकीन हांगा पावले फुडें चवकशी करपाक। Do you have slings?
slingshots? Yes. No. They melt, his rubber melts, no, so we stopped it. But in case if we place order, would you all? Now we are going to import only after September. Why after September? And what's the cost that you'll have it? Around 1200 rupees 1200. with laser sight and all. तर ही गोफीण वो स्लिंग शॉट ह्या दुकानार सद्याक मेळना आनी ताचो प्रायस फकत 1200 रुपया. ही गोफीण वो स्लिंग शॉट एमेझॉन इंडिया हाचेर सुमार 250 रुपयाक मेळता. ह्या दुकानार विकती 1200 रुपयाक. पूण आमच्या गोंयच्या एंटी टेररिस्ट स्क्वॉड हाका 1800 रुपयाक मेवली. हातून फायदो कोणाचो हाचेर प्रश्न पडला. गोवा फॉवर्ड हाचो मुखेली विजय सरदेसाय हाणें हाची टिका करतना हें ATS स्कॅम म्हूण आमकां सांगलें. असेंब्ली जी आतांच जाल्या हे असेंब्लीचे होम डिमांड्साच्या वेळार ATS स्कॅम हांवें एक एक्सपोज केल्लें. ATS म्हणल्यार एंटी टेररिझम स्क्वॉड गोंयच्या पुलिसाचो. हांकां एक डिस्क्रेशनरी पावर आसता फॉर एक्विजिशन अप टू 25,000 रुपीज. तातूंत तांणी एक गोफीण म्हणल्यार स्लिंग शॉट जी एमेझॉनाचेर 260 रुपीजांक मेळटा, जी होलसेलान तुका सर्टनली 150 रुपयांक मेळटली, ती 150 रुपयाची गोफीण तांणी 1800 रुपयांक घेतली. हें हांवें दाखोवन दिल्लें. आतां हातूंत सांगूंक कितें सोदता आमी की गोंयचो एंटी टेररिझम स्क्वॉड जो आहा, जो गोफण्यो घेता, गोफणीन तुमी कोणाक मारतले? गोफणीन माकडाक पसून मारूंक मेळचो ना, पक्षाक मारूंक मेळटा फकत. आनी गोफीण जाय कित्याक पडटा? एंटी टेररिझम स्क्वॉडाक. आनी हाजो दाखोवन दिता आमी कितें की तुमी गेले खेपे हांवें दाखयलेलें की तुमी बुलेट प्रूफ शिल्डाक 10 लोकांक घेवन असेंब्लीन हाडचे पडले मुखेलमंत्र्याक दाखोवपाक की आमी बुलेट प्रूफ शिल्ड घेतला म्हणून. सो थंय करता ते करता तुमी. आतां गोफणीक पसून तुमी सोडनात, म्हळ्यार बारीक पसून तुमी सोडनात. सो दीस इज द लेवल टू वीच द रॉट हॅज सेट इन vis-a-vis acquisitions in the police department of the Goa government. So what I am trying to say is that तुम्ही कोणाकूच सोडनात, तुम्ही बारीक पसून वस्त सोडनात. आणि the rot, the systemic rot that is set in the Goa government and the scams that are there dime a dozen. Only you need to just dig into it. This is where the rot has set in. This is the quantum of corruption in the Goa government. हेच न्हय, गोंयच्या एंटी टेररिस्ट स्क्वॉड हाणें वेगवेगळ्यो वस्तू घेतलात. हाचो कितें उपयोग हाचेर प्रश्न पडला. सोत्रायन रावचें पडटलें. पयशांचे आशेक लागून गोंय पुलीस कांय देश बी विकचो नाय काय म्हूण. गोंयकारांक एक खुशालकायची खबर. दोग चलयो विंग कमांडर मारिया सांचेज परेरा आनी मेजर जॅकलिन जासिंता डायस हाणें गोंयकारांचें नांव वयर दवरलें. विंग कमांडर मारिया परेरा गांवांत बेतालबातीचें. हाका ऑपरेशन सिंदूर हातून आपल्या वावराक लागून भारत सरकारान ताका शाबासकी दिल्या. दुसरी गोंयची चोली मेजर जॅकलिन जासिंता डायस गोंयचें बार्देस गांवाचें. हाका ऑफिसर कमांडिंग of the Indian Army Overseas Dental Institution in Bhutan म्हूण भारत सरकारान पोस्टिंग फावो केला. ऑगस्टाच्या 20 तारखेक संवसारभर कोंकणी दीस मनयतात. आनी ह्या दिसाक पयलेच फावट 2 कोंकणी खबरांपत्र वावराडचो इश्ट आनी बंगारभूंय भारताच्या पार्लमेंट हाच्या लायब्ररीन वाचपाक मेळटले, सांगता दक्षिण गोंयचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट कॅप्टन विराटो फर्नांडीस. 20 ऑगस्ट आणि 1992 20 ऑगस्टा दीस भारताच्या सरकारान, तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो, तांणी कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हाडलेले आणि आमची कोंकणी भाशा 8th शेड्युलान इन्क्लूड केल्ली. आयज तो दीस महत्वाचो दीस कोंकणी भाशेक. आणि आयज सगळ्या गोंयच्या लोकांक हांव परबी दिता. आणि ह्या दिसा टू मार्क द सिग्निफिकन्स ऑफ दीस डे हांव आमची गोंयची 2 कोंकणी न्यूजपेपर, एक वावरडाचो इश्ट जे
1933 सान विकली येता. आनी दुसरें म्हळ्यार भांगरभूंय. ही दोनूय आयज आमी सांसदाच्या लायब्ररीन डिस्प्ले करतली. आनी एक फावट सगळे गोंयच्या कोंकणी मोगी परबीं. खबर आतां UK लंडन हांगासून. गांवान वास्कोचो पूण कांय वर्सां जालीं रावता लंडन हांगा सेबी फेर्नांडीस हाची खबर. कांय दीस जाले सेबी फेर्नांडीस हो सायकलिंग एक्सपिडिशन हातून गुंतलेलो आसा. ताचो हेतू सायकलिंग करून पयशे कलेक्ट करपाचे, गरजेन सांपडलेल्या संस्थेक आदार दिवपाक. ही संस्था कुड्डे आसलेल्यांक सेवा करता. ह्या वर्सा जी हांव रायड करता ते एक चड म्हाका गरजेची अशी रायड ही. म्हाका एक खुशालकाय भोगता ही रायड करपाक. कित्याक ही रायड म्हज्या पायच्या नांवान जो गेल्या त्या वर्सा सेप्टेंबराचे 16 हो संवसार सोडून गेलो आनी निमाणी 7 वर्सां तेज्या जिवितान तेणें काडुकान काडली, कुड्डेपणान काडली. ताका लागून आमी चिंतलें ह्या वर्साक हांव कुड्ड्याच्या पासत सिनियर सिटीजन्साच्या पासत कितेंय कोत्तलो म्हूण. ताका लागून हांव ही रायड कोत्ता. 300 किलोमिटर हांव सायकलिंग कोत्तलो आनी ही रायड करून आमी एक चॅरिटी डोनेशनां कोत्तले. जे पयशे एकठांय कोत्तले ते पयशे गरिबांच्या पासत, कुड्ड्यां पासत, सिनियर सिटीजन्साचे पासत, जो कोणाक आदार आसना त्याच्या पासत ते पयशे एकठांय जातले आनी तांकां आमी हे डोनेट कोत्तले. ताका लागून हांव उपकार मागतां तुमकोडे घडटा जाल्यार कितेंय तरी डोनेट करात आनी हे पयशे आमच्यान एक बऱ्या कामाक उजार करपाक उपकारतले. हे पयलींच पावट न्हय. हाचे आदीं बी सेबीन अशें केल्लें. हाचे आदीं बी सेबी हाणें सायकलिंग एक्सपिडिशन हातून भाग घेतलेलो. हे भाशेन हांवें पयली एक पावटी चॅलेंज केलेली 3 वर्सां आदीं 22 जे तेन्ना हांवें 5 चॅरिटी रायड केलेले आनी हे 5 चॅरिटी रायड जे हांवें करून उणें 2 लाख एकठांय केलेले गरिबाच्या पासत. आनी लॉंगेस्ट रायड केलेली ती अबावट 130 किलोमिटर्स आनी ती हांवें 7 वरांनी कंप्लीट केलेली. सायकलिंग करपाक भोव सोंपें दिसता पूण तशें नासता. हाका जायती तयारी करची पडटा. अदीक करून सायकल तुजी सारकी आसा जाल्यार चोवपाक पडटा. ताचे भायर भरपूर एक्सरसायज करपाक चड गरज. सायकलिंगाक भायर सरचे पयलीं हांव चॅक करता म्हजी सायकल सगळें आहा, टायराक प्रेशर आहा की ना आनी तशेंच एक हांव ट्यूब सदांच म्हजे सायकलीन आसता. वाटेर पंचर बदयत जाल्यार पंचर आमी वाटेर काडना, आख्खोय आमी ट्यूब चेंज करता आनी हे तेजे इंस्ट्रुमेंट सगळे एक जाग्यार आसता. तशेंच हिंगा एक पंप आहा टायर चेंज केले म्हणटच ते वारो घालपाक. मागीर जेवणा हाणाक लागून हांव 2 केडी व्हरता आनी एक एनर्जी जेल हें घेवन वयता. आनी भायर सरचे पयलीं एक बोल कासोभर हांव एक पॉरीज खाता. कित्याक जेन्ना हांव भायर सरता केन्नाय 2 वरां 3 वरां 4 वरां देखून हांवें सायकलिंग केलेलें आहा. उदक एक जाय पडटा. केन्ना कितले पयस वयता ते प्रमाणे केन्ना 1 बाटली केन्ना 2 बाटली हांव घेवन वयता. सायकलीची लायट चोवपाक जाय ती पेट्टा की ना ती. तशीच फुडली तशीच फाटली. कित्याक एक रस्त्यान जे आमी वयता गाडयो फास्ट येता तांकां पयसून दिश्टी पडपाक जाय. कित्याक हे आमी एक सायकलिस्ट वयता म्हूण सायकलिंगाक. तशेंच हांवें म्हजे एक सायकलीक हो एक स्पिडोमिटर बसयला. हेजेर आमकां कळटा कितले पयस गेला, कितलीं वरां गेला, टायम कितलो जाला. तशेंच कोणाचो फोन देखून येता जाल्यार आमकां हेजेर कळटा. आनी सटकन धरता एक म्हाका हांव स्लीप जावन एक पडलो. हेका असलें फंक्शन आहा की म्हज्या घरांत बायल भुरग्यांक एक फोनाचेर एक फोन येतलो की कितें जालां म्हूण तांकां एक अलर्ट असो येता तांकां कळपाक कितें तरी सिट्युएशन जालां म्हूण. आतां हांव हे 300 किलोमिटर सायकलिंग करतलो तें हांव एक दिसान करपाना. हांव तें थोडें करून करतलो. कित्याक आमकां हिंगा कामाचेंय चोवचें पडटा, दुसरीं कामां आसता. ताका लागून एक पावटीन हें सगळें जायना म्हूण हांव तें थोडें केन्ना एक 20 किलोमिटर करीत केन्नाय 50 किलोमिटर करीत ते भाशेन हांव हे 300 किलोमिटर करतलो हें फंड रेजिंग करपाक. बाब सेबी तुज्या ह्या वावराक आमी चड आभारी. देव बरें करूं तुका तुज्या ह्या वावराक.
All the very best to you. तर ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दंपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोगा संदी.